सगळी आमी एकठांय जाऊया, सगळी आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वाखाणुया, आनंदाचो ताक गाजोया, तारुण्याचो हडप दोनया, जिविताचो जरूर दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय, तारुण्याचो हडप दोनया, जिविताचो जरूर दोनया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन सोंपलेल्या भावा एंटनी डिसोजा हाच्या म्हयन्याच्या उगडासाक ताचो आमी उगडास करता. आनी खेरीत भाशेन ह्या आमच्या भावाक सासणाचें जिवीत फावो कर म्हूण मागता. ब्लेजिता ही ताची गोरकान जिणें आपल्या भुरग्यां सांगाताक ताची मोगान सेवा केली, तिका काळजी आनी गोठाय धीर दी म्हूण मागता. तिच्या भुरग्यांकूय बुजवण आनी गोठाय फावो जावं. ताच्या भयण्यांक आनी सगल्या घरच्यां पासतूय ह्या मिसा भेटेंत हें दूख मानून घेवंक खेरीत भाशेन आमी मागुया. आनी कसलेय पातकान तो आसा जाल्यार देवान ताका बोगसणें दिवंक आनी सासणाचें जिवीत ताका फावो जावंक आमी सोमेस्त तांचे पासत मागुया. तशेंच कालच्या दिसाक ताची नीज टॅस्लीन आपलो जल्म दीस समोर उमतना तिचेय पासत आमी मागचें. हेंच मनांत धरून ह्या आयच्या मिसाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे हिस्सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, देवाचें उतर जावन आसा एक पोंटी आमच्या पांयां सोवें, जी आमकां पडजोळाची वाट दाखयता. देखूनच इन इंग्लीश इट इज सेड, द वर्ड ऑफ गॉड इज अ लॅम्प टू माय फीट अँड लायट टू माय पाथ. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्याच देवाचो उतराचो उजवाड घेवन आमचो भाव एंटनी जियेलो. आज त्याच उतराची बुजवणेन आनी बोरवशान तो देवा सांगाताक आसा. पूण तें उतर आमकां म्हणटा मनशाची असोक्ताय आसा जे मनशाक पातकान घालता. कसलेय पातकान तो आसा जाल्यार आनी आजून पोरगोतोरीत आसा जाल्यार देवान ताका बोगसूंक बेगीनूच ताका स्वर्गीचें राज फावो जावंक आमी मागुया. आनी ह्या वेळार ताच्यान आपल्या पासत मागूंक जायना. ताचें तोंड आमचें तोंड करून आनी आमचे पातकांचो उगडास करून मोगाचें न्हू आमी आमच्यो चुक्यो आनी पातकांचे बोगसणे मागून घेवया. आनी काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत वेदात देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून
आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Somiaka klutko, somiaka klutko, ka klutko. Krista ka klutko, Krista ka klutko, ka Somiaka klutko, somiaka klutko, ka klutko. प्रार्थुया. आयज पवित्र सभा परब करता पाद्र पियोची. ताचे मजतीन आमी आमचे इंतेसां देवा बापाक उबारुया. काकलूत सारा बाबा, एंटनी तुज्या पुताक पातकांच्या सोर बांद पासांतलोय सुटलोय. ह्या संवसारांत जेजू सारको जावंक तुवें ताका फावो केलें. तर आतां सगल्या तुज्या भाग्योतां बरोबर पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवांतूय जेजू सारको ताका कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोडणेच्या पुस्तका वेले वाचप. देवाचे उतर दर एक उतर निर्बल. ताका शरणा येतल्यांक तो एक दाल. ताणें तुका बोबाट करिना जावन आनी ताचे मुखार तूं फोटकिरो जायना जावं. ताच्या उतरा खाल चोडोवंक नाकाय. 2 वस्तू हांव तुमकां मागता. हांव मोडच्या आदीं त्यो म्हाका दिनासतना रावो नाकात. लोटिंगपण आनी फोटी म्हजे थाय पयस कर. दुर्बळकाय ना म्हूण गिरेस्तकाय म्हाका दिवं नाका. फकत म्हजो दिसपटो ग्रास म्हाका दी. म्हजे लागीं भरपूर आसून हांव तुका नाकारूंक पावूंक आनी म्हणोंक सर्वेस्परा कोण वो दुर्बळकायेन सोंपडून हांव चोरूंक पावोंक आनी म्हज्या देवाचें नांव बोश्टांक. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जाबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबालो दिवो. म्हणुया. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो. फोटकिऱ्या मार्गा वेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजे समूर्त म्हाका शिकय. संवसारांतल्या रुपया भांगार परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंनूच शिकयलेली समृत. जबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो. तुजें उतर सासणांक लागता सर्वेस्परा. सर्गार तें सदांच स्थिर. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. जबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळ्ळी. देखून फोटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो दिसता. लोटीपणाचो म्हाका कांटाळो भोगता. सोंपूंक येता. पूण हांव तुज्या समृद्धीच्या मोगान पडलो. जबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak so Jesus. Sorvesporak. Sorvesporak so Jesus. Sorvesporak. Sorvesporak so Jesus. Sorvesporak. Sorvesporak so Jesus. देवाचे राज लागीं पावला.
जिवीत बोलतात आणि शुभ वर्तमान मानतात घेयात. Salve sporaxo Jesus. Salve sporaxo. Salve sporaxo Jesus. Salve sporaxo. Salve sporaxo Jesus. Salve sporaxo. Salve sporaxo Jesus. Sorvespo तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. जेसून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देंवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां तांक आनी पदवी दिली. देवाचें राज पोरगोड करचे खातीर आनी वायटाकारांक बरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें. वाटेक दांडो, पोटली, गिरास, दुडू कांयच व्हरो नाकात आनी धोडी आंगली तुमचे कोडे आसची न्हय. खंयच्याय एका घरांत भितर सरशात ते सुवाते वेले भायर सरोपर्यंत थंयच रावात. जर कोणूय तुमकां घेना जायत त्या नोगरांतले भायर सरतना तांकां एक शिटकावणी कशी तुमच्या पांयाची धूळ पर्यंत झाडून उडयात. म्हणटूच ते भायर सरले आनी वेता थंय शुभ वर्तमान परगटीत आनी पिडेवंतांक बरी करीत गांवां गांवांनी भोंवले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Vakani tuka Krista. प्रतीक्षा म्हज्या भावा भयणीनो, म्हणणेचें पुस्तक वशें म्हणटा, सायबा 2 वस्तू म्हाका दी. पयली वस्त म्हणल्यार म्हाका चड ग्रेस करी नाका. जरी तर जाय ती म्हजे लागीं ग्रेस काय आसत जाल्यार हांव गोडे मुडत सर्वेस्पोर कोण, देव कोण, म्हजो विसर देवाचेर पडप आनी हांवूच म्हाकाच देव म्हणून सजमत. देखून चड ग्रेस काय नाका. सारकोच गरीब करून संवसाराची आशाय म्हाका नाका. कांयच ना आनी संवसाराची आशा आसा हांव चोरूंक पावत. आनी जरी तर हांवें चोरलें जाल्यार म्हज्या देवाक हांव बोश्टायतलों. हेंय म्हाका करूंक नाका. आनी देखूनच हें म्हणणेचें पुस्तक म्हणटा, फटकीरपण नागोवप हें कांयच नाका. जे देवाचें काळीज दुखतलें तें म्हाका कितेंच करूंक दिवं नाका. आनी ह्या खातीर जो जबाब जो आमी वाचला काय बरें आमकां सांगता. तो म्हणटा, म्हजे पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवप. म्हजे पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवप. हें तुजे पडजोडान म्हाका चलूंक जाय. प्रतीक्षा म्हज्या भावा भयण्यानो, कोण एक जाणार मनीस असो म्हणटा मरना विशयान, तो म्हणटा, आदल्या काळार आमी जाणा जाय ती जाणटी लोक बाबडी उश्या लागीं एक पोंटी वो दिवली दवरतालीं. आख्खी रातभर तो कॅरोसिनाचो वो पेट्रोलाचो आमी दिवो म्हणटा तो जळटालो. तांकां सूय आसली फांट्या वेळार उठूंक. आनी जेन्ना फांट्या वेळार उठटात ना, उजवाड हो येड उदेताना फू करून ती पोंटी पालयतालीं. कारण उजवाडलो दीस म्हणटूच हे पोंटीची तांकां गरज पडनासली. देखूनच हो जाणार म्हणटा, कसलीच खुणा म्हणल्यार एक मरण जावन आसा. एक एकली पोंटी कशी आमी जियेता. पूण जेन्ना ह्या संवसारांत हे पोंटेचो उपयोग ना, हो पोंटीची गरज ना देवाक,
तेन्ना देव आपल्या व्हडल्या प्रकाशान व्हरता, फू करून एक सेकंडा भितर ताका आपणा सांगाताक व्हरता. हें सोत मोगाचें आमी मानून घेता. आनी ह्या सोता खातीर आयज पाद्र पियोच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया. जें सोत ताणें वळखलें, जो गरुबूय नासलो ना म्हूण ग्रेस्तूय नासलो, पूण व्हडांतली व्हड ग्रेस्तकायेन पाद्र पियो बोल्लोलो तो म्हणल्यार भावार्थाची ग्रेस्तकायेन. सांगता ते भाशेन मोगाचे भावा भयणानो, तो खंय भुरगोच आसतना 5 वर्साचो आसतना तो कुरपेन बोल्लोलो भुरगो आसलो. आपल्या राखण्या बोडव्या थंय तो उलयतालो. न्हय फकत ताचे लागीं, जेजू लागीं ताचें उलोवप जातालें, सायबीण माय सोवें ताचें उलोवप जातालें. हो भुरगो ह्याच भावार्थान आनी मागण्यांत वाडलो. खूब ताची बोलाकीन तो ओसोक्त आसलो. परतून परतून पिडेन पडटालो. 9 वर्सांची पिरायेंतान सदांच ताची हेल्थ, ताची भलायकी इबाडलेली आसली. 15 वर्सांचो आसतना तो सिमनारींत गेलो. आनी म्हणटा ते भाशेन जाचे सोवें झेताले ते म्हणटाले तो सगळे सिमनारिस्ता मदें एक वेगळोच मनीस कसो, एक वेगळोच भुरगो कसो, एक वेगळो सिमिनारिस्ट कसो आसलो. तो आपलो वेळ मागण्यांत सारतालो. इतलेंच न्हय मोगाचे भावा भयणानो, ताचे कोश्ट, ही जी बोलाकी बरी नासली, हे पिडेन जेन्ना तो कोश्टवतालो, पाद्र पियो हे आपले कोश्ट पातक्यांक भेटयतालो की ताणें आपलें जिवीत बोलदून तांकां सासणाचें जिवीत फावो जावंक. आनी तेच सांगाताक पोरगोतोरीच्या ओतम्यांक तो ताचे कोश्ट भेटयतालो आनी म्हणटालो, आमी सगल्यांनी हे प्राचीत, हे कोश्ट देवाक भेटोवंक जाय, मागणें करूंक जाय. आनी सांगाताक ही पोरगोतोरींत आसा तितले ओतमे स्वर्गार पावोंक जाय. वी हॅव टू एम्प्टी दीस पर्गटरी. हें ताचें किरीत भाशेन मन आसलें. आमी हें रितें करूंक जाय. पोरगोतोर आमच्या मागण्यान, हे आमच्या पिराचितान रिती करूंक जाय, स्वर्गार पावोंक जाय. सुंकराराक ताका स्टिग्माटा म्हणजे जेजूच्या गायांत तांकां वांटो मेळटालो. दोनूय हातांनी, दोनूय पांयांक, कुशीक हे ताचे गाय कशे उक्ते जाताले आनी रोगोत व्हांवताले. इतले कोश्ट ह्या यादनीक, हे पाद्र पियोक भोगताले. हे कोश्टा वेळार तो जेजू थंय एक कुशी घेतालो. एक कुशी म्हणल्यार ताच्या कोश्टान आपणाक एक वांटो मेवता म्हूण तो खुशाल जातालो. आनी हे भाशेन मोगाचे भाव भयणो, आयज एक तो भाग्योन सांग पावला. ग्रेस्कायेन बोल्लोलो, कसली ग्रेस्काय? भावार्थाची, मागण्याची, कुरपेची, देवाच्या भिरांतेची असली ग्रेस्काय ह्या यादनिका सोवें आसली. आयज एक ग्रेस्कायेन वाडोवंक आनी संवसाराची ग्रेस्काय नाकारूंक हो भाग्योत आमकां शिकयता. देखूनच म्हणणेचे पुस्तकांत जें आमी आयकलां मोगाचे भाव भयणो, सायबा चोडूय ग्रेस्काय नाका आनी सारकीच संवसाराची आशेक सारकीच गरीबसाण नाका, पूण हेत बोर पोट भरता तितलेंच म्हाका पुरो, तें दादूसपण म्हाका पुरो. आयज मोगाचे भाव भयणो, एंटनी डिसोजा जो सोंपल्यार 1 म्हयनो जाल्लो, ताचें जिवीत तेंच आसलें. ग्रेस्काय एकठांय करिनासलो, सारकोच गरीबूय नासलो, पूण आपल्या लागीं आसा तें हात उगडून दुसऱ्यांक दितालो. हें ताचें उदाहरण. दुसऱ्याचें चिंतप, दुसऱ्यांक काडून दिवप, हें ताच्या जिवितांत आमकां सदांच दिसती पडटालें. आयज ताचें पावला सोवें हे देवाच्या उतराचो उजवाड उबारून ताणें दवरून ह्या उजवाडांत तो चल्लो. देखून आयज आमचो बोरवोसो म्हणटा, हो आमचो भाव आयज स्वर्गा राज्यांत आसा. मिशनार तो, कारण ताका दिल्लें मिसा आपले घोरकांनी सोवें, भुरग्यां सोवें, आपल्याच घरच्यां सोवें तेणें बरे भाशेन मानून घेतलें. आपले समुदायातूय सगल्यांच्या आदाराक तो पावतालो. हें ताचें मिसाव ताणें शांती पावयलें.
प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, आयज तूं आनी हांव ह्या देवाच्या आपोवण्यांक तयार आसा जायत. देव खंयचे वेळार म्हाका आपयत जाल्यार फूंक मारून म्हजी पोंटी पालयली जाल्यार आनी आपल्या प्रकाशान तो घेतलो जाल्यार हे प्रकाशान हांव पावूंक हांव तयार आसा काय, तूं तयार आसा काय? ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो, कितें गरजेचें? पाद्र पियोचें जिवीत जिवंक, आनी तें म्हणल्यार मागण्याचें आनी कुरपेचें जिवीत जिवंक. देवा लागीं जेजू सोवें, सायबीण माय सोवें आमचो संबंद मागण्या वरवीं आमचो वाडोवंक. कोण ताका विचारता मोगाचें ना, तूं सोडून वेता तेन्ना तूं आमकां कितें दवरून वेता, कितें तूं म्हाका आमकां दिवंक सोदता? तो म्हणटा तेरसाचें कोंत. तेर्स करात, मागणें करात, परगोतो रिती करात तुमच्या मागण्यांनी, आनी ह्या सासणाच्या जिविताक पावूंक उजवाडान चलात. मोगाचे भाव भयणो, आयज आमचेय पावलांक तोच देवाचो उजवाड आमी उबारून दवरूंक आनी त्या उजवाडान आमी चलूंक. ल्हानशी पोंटी पालयल्या उपरांत हे सासणाच्या व्हडल्या प्रकाशान आमी भितर सरूंक बापाचो आदार आनी कृपा आमकां मागुया. आमेन. संसारांतल्यो मोजात भेटो तुका सायबा नाका जाल्यो, इतल्यो चलत्यो आनी ओळख्यो ओगोणिता कश्यो बांध्यो. तुज्याच मोगान पोताक धाडलो, बातकी सोयबाताक न्हेसयलो, तोच बेट तुका करता पळय आनी आमचेर काकलू देवो. तुज्याच मोगान पोताक धाडलो, बातकी सोयबाताक न्हेसयलो, तोच बेट तुका करता पळय आनी आमचेर काकलू देवो. संसारांतल्यो मोजात भेटो तुका सायबा नाका जाल्यो, इतल्यो चलत्यो आनी ओळख्यो ओगोणिता कश्यो बांध्यो. तुज्याच मोगान पोताक धाडलो, बातकी सोयबाताक न्हेसयलो, तोच बेट तुका करता पळय आनी आमचेर काकलू देवो. म्हजे भाव भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदात देवा बापाक मानतात असलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. बापा दयाळा, जेजून कुर्सार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराचे अपराध तुवें काडून उडयले. तेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता आनी ते एंटेनी तुज्या पुताक उपकार म्हूण मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्याचें पुनर्जिवंतपण. ताचे उद्देशीन देव तुका पोरणी पाड करतात आनी तुजे मुखार
सासनाच्या सासनांक सोंत असतात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Vovit, vovit, vovit. Dorbarazo, service porte. Vovit, vovit, vovit. Dorbarazo, service porte. Sogani, so sarbolla. Tu shavoy boba. Sorves porace navieta yeta ta caso. O sorgi tu caso. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. हे म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोर गोठुया. Somia Gesù tuje morodami somromta. Tuje budo jivon podami porgota. Tuje haeda somia Gesù. Ami otrekta. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आदी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्ता लोलच पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिपनेरे आमचे गवळी बापा, आ सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकराची एंटनीची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेल्यार 1 म्हयनो बोल्लो. जसो पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन पुनर्जीवनपणाचो बोरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां दिश्टा वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चेपळ सुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची एमिसांत वांटो घेतल्यांची केरीत भाशेन दुखेज फामिलीची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मायदेवाची माई सांगाती
तिचो पोती भाग्योन तुझे भाग्योन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या नांव धीर धरुया आनी जेजू शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटना त्या जेजूच वाड आमचे पावलांक आमची वाट जावंक आनी सासनाचे प्रकाशान आमचो भाव एंटनी आनी आमी सोमेस्त पावो म्हूण बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाकार आमच्या सोडमुंडारा जेजू क्रिस्ता चेड्यांक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां उदारकाकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतो जे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पोसोबेचे भावार्थाचे दीस घाल. आमचे खुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडान रगत आमी शेवंक येता ती आमची जोडटी आनी कास्ताडी आसा. पुढचे काकलुतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक बोलाकी आनी ओकोत दिवन. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्याच एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आत्मीक कोमुन्यांव मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोदसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. देवा उदोर मोगान घेता. देवा उदोर मोडून वाटा.
Samka Favosali Yerudeni Vachunabi Sada Baba Burgiduji Sada Kodri Babon Sogli Sada Baba Burgiduji Sada Kodri Babon Sogli Mogavato Sada Misa Totagora Totagava Donde mostre Metonetso Uzvaramcha Shivitato Sada Brintbe Sakshi Divo Sada Sorga Santos Tuzo Sada Brintbe Sakshi Divo Sada Sorga Santos Tuzo प्रार्थूया सर्वेस्परा एंटनी तुझे पुताक ह्या संवसारांत जियेतना जेजूचो जिवो सांदो तुवें केलोय आनी ताच्या मासा रोगतान पोसलोय देखून तुका आमी दिन वाचता आनी ताका आतां तुज्या भोगतां बरोबर ताचे मोहिमेन दोयालपणांत वांटो दी म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता तुजे पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार गीत घेवया F10 पेज नंबर 90 Comparably sobabalia Ticalo conosciocna Applia sotan tirandolia Tika kosla korang tagna Tu samok sasna tokpaco sorvespora Ticata ceros nik sadudaka Tu samok sasna tokpaco sorvespora Ticata ceros